मोगाळ वीक्षकांनो तुमका समेस्तांक आमचो प्रणाम। आम्ही उद्यावर फिरगज येताव लीजन ऑफ मेरी पंगडाचे सांदे हांगासर आयिल्ल्या सबार व्हिडिओ या सियोन आश्रमा विशयांत आम्ही पळयले आणि ते पळोवन आमच्या सांद्यांनी सकड हांगासर येवन कितें हांगासर चलता आणि कशें आमचे इल्लेशें कुमोक ह्या संस्थेक दिवयेत म्हणल्या विशयांत आमी चिंतून आज एप्रिलाच्या 9 तारखेर हांगासर पावल्या आणि हांगासर आयिल्ल्या उपरांत बरो सत्कार आमकां लाभला आणि तशेंच आमी ह्या घरांत आसच्या सबार इनमेट्स कितें आसात तांचे सरशीन वचून तांचे लागीं उलोवन आमी पळयल्या आणि जायते बरे संगती हांगासर जाता बरें एक जतन केअर म्हणटा आमी हांगासर त्या आमच्या भावा भयणींक लाभते आसा। प्रत्येक जावन ह्या संस्थे चलोवच्या मानेस्तांक हांव देव बरें करूं म्हणटा आणि तांचे पासून आमी मागता देवाचे आशिर्वादा कित्याक असलें एक भोव अपुर्वायेचें काम हांगासर जाती आसा आणि सबार आमचे लागीं जायना तसलें एक सेवा म्हणयत हांगाच्या ह्या आश्रमांत आमच्या ल्हान भावा भयणींक ते लाभते आसा। तांची स्थिती परिस्थिती पळयत आसतना निजायकी आमच्या दोळ्यांनी दुख येता कित्याक तांची त्या परिस्थितींत हांगासर ती पावल्यात आणि हांगासर तांकां बरी जतन लाभती आसा आणि विशेष कितें म्हळ्यार जायतो काम जाते आसा आणि एक नितळाय हांगासर भोव अपुर्वायेची बरें जेवणाचे मांडावळी हांगासर करते आसात। आमकां तांणी विविध जाग्यांनी वचून सबारांक उलोवचे एक अवकाश हांगासर फावो केला आणि आमी हांगासर तांचे पळोवन तांचे सांगत आमी आसा म्हणून आमी परतच तांकां धैर्य दिता आणि ह्या आमच्या व्हडा संस्थेक आमची एक मोठी कुमोक दिवन आमी तांकां बरें मागता आणि तांच्या पासून ती आमी मागता हांगासर आसल्या समेस्तांक तुमी येया हांगासर आणि पळया आणि तुमकां कितें भोगता ते तुमची एक ल्हानशी काणीक कितें आसा दिवन ह्या संस्थेंत बरें काम जावंक सोम्याचे मिसांव हांगासर आनी व्हडा मापान जावंक आमच्या ल्हाना भावा भयणींक ते लाभूंक तुमचो इल्लो मोठो सहकार दिया म्हणून हांव तुमचे लागीं विनंती करता। देव बरें करूं। ऑफ मेरीचे सांदे आमचे लीजन हर एका सोनवाराच्या सकाळीच्या मीस जाल्या उपरांत आमी मोरयेच्या आश्रयाखाल सांगाता मेळून विविध गरजां पासून आमी थंयसर मागता आणि आमच्या मिसांव ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना मोरयेच्या त्या आश्रयाखाल तिने चल्ल्या वाटेन चलोवंक आमी प्रयत्न करता आणि आमकां आमचीच म्हणली एक रीत आसा आणि ह्या रीत आमी आदरता आसतना जावं बरो कोणाचे घरा मोन जाला तांचे घरा भेट वा आनी खंयसर एकसोऱ्या आसात तांचे घरा भेट आणि आश्रमा असल्या आश्रमाक आमी भेट दिता आणि तशेंच आमचे इल्ले ल्हानशी गुटाची काणीक सांगाता घाल कोणाच्याय गरजेवंतांच्या कुमकेक आमी ल्हानशा मट्टार इल्ले आमकां आमचे लागीं जाता तितल्या मट्टार आमी एक आदार जावंक हे लीजन ऑफ मेरींत आमी सांगाता मेळटा आणि मागता आणि दान धर्म हे सकट आमी करते आसा।